मानशेर दोंगरेर म्हणटा त्या वाड्यार आहा आनी हिंगासर आतां सद्याक इन्सिडेंट जाला म्हणल्यार एक घर कोसळलेलें आहा घनश्याम म्हणटा पळय तेजें आनी सकाळीं कितें तरी तेंचो इन्सिडेंट जालो आनी प्रशांत सरपंच आहा आमच्या बरोबर आनी सद्याक कॉलेप्स जालेली आहा आणि प्रशांत ह्या इन्सिडेंटा बाबतींत सांगूंक शकता तो केन्ना हें जालें पळय इन्सिडेंट 11:30 सुमार म्हाका कॉल येयल्लो तेंची एक हें पडलें म्हणून वणत एक सायडीन पडलें आनी वयर हें आशिल्लें आमचे पाटी आशिल्ले ते नळे आशिल्ले वयर सो आमी येयले भितर आमी येतात सगळें परतून जम्म करून सगळें पडलें हांवें आयकलां तूं त्या टायमार भितर आमी आशिल्ले भितर आमी हें करताले पूण कोणाक कांय जावना म्हणजे रूफ कोसळ्ळें देवा कृपेन कोणाक कांय जावना आमी सगळो चेडो आशिल्लो तिची आई आशिल्ली सो देवा कृपेन कोणाक कांय जावना सो तेत एक बरें आसा ओके आनी हें घर घनश्याम हळदणकर आनी तेच्या घराक 3 जाण चेडे आसा तेंचे राजेश शैलेश आनी निलेश 3 जाण चेडे आसा तेंची सुनूय रावता तेंच्या वांगडा सो ती दोग जाण ते दुसरे कडेन रावता पूण हांगा शैलेश तो हांगा रावतालो तो हांगाच रावतालो ओके म्हणजे जे आनी ते इन्सिडेंट जाला त्या टायमार भितर कोण तूं आनी कोण आसलो शैलेश आशिल्लो तेजी आई आशिल्ली अशी सायड आई आशिल्ली आनी शेजारी आशिल्ली म्हणजे साल्वार जाले बरी साल्वार चड बरी साल्वार जाली कित्याक ऑन टायम आमी गेली भायर सरली आमी तेंच्या आनी आतां सद्याक आतां हें पळय हें जालां घर आतां तेंचें कोसळ्ळां सद्याक तेंकां मागीर रावपाचें कशें कितें पळय रावपाचें हांवें तांकां विचारलें कित्याक फाटल्यानचो रूम आसा तो बरो आसा तशेंच नेवरे तेंचें हेंवूय आसा तेंच्या भावांचें घरूय आसा सो तेंचें कितें करता तेंचें पळोवपाचें हांवें ऑलरेडी तलाटीक इन्फॉर्म केल्लें आसा तलाटीन मामलेदाराक इन्फॉर्म केल्लें आसा म्हाका तेंच्यांनी विचारलेलें तेंची रावपाची सोय करपाची आसा काय कितें हांवें तेंकां विचारलें ती हांगा रावतात दिसता सायडीन घर आसा सारकें न्हू तेंगेलें दुसरें पूण हिंगा तुका दिसना हिंगा भितर रावपाक मातशें एक हें म्हणून रिस्की कशें म्हणून तें विचारलेलें तेंकां सो तेंचे कडेन पळोवया कशें कितें करपाचें येवपाक वचपाक तेंकां त्रास क्लियर करता आनी वणटे मातशें ते डेंजर आसा ते केन्नाय पडोंक शकता हय फाटल्यानचे ते सगळे चिऱ्यांचे आनी पूण तेंकां वचपाक वाट आसा ती आमकां तीच करपाक लागून आमी 2 लेबर घातलेले आसा ऑलरेडी सो लेबर आतां जेवपाक गेल्ले आसा ते क्लियर करतले खंयच्या ताका लागून पळय फाटल्यान म्हणटा तूं आतां हें आहा म्हणून तेंकां आहा चिऱ्यांचें आहा खरें पूण समज पावस पडलो फाल्यां पावस पडोन समज उदक तर ते हाडल्यान भितर गेलें जाल्यार मागीर ते रिस्की जाता ती रिस्क म्हाका दिसता घेयना आसलेली अदीक बरी दिसना तुका सारकें तुजें आमी तेंकां विचारले तेंच्या भावां कडेन विचारले कितें करपा आसता ते प्रमाणे आमी डिसिजन घेतलें कित्याक मामलेदारान ऑलरेडी इन्फॉर्म केला आमकां तेंकां ते रावपाक खंय सोय करपाक शकता जाल्यार हें कराक म्हणून सो ऑलरेडी इन्फॉर्म केल्लें आसा तलाटी आयज संडे आसले कारणान आयज हांगसर पावपाना फाल्यां सकाळीं पावतली फाल्यां सकाळीं येतली सांगली तुमचें हें आतां घर हें जालें व्हडलो चेडो आनी आमचो सरपंच येयला मातसो खूब हेल्प केला आमकां तेणें म्हणना फुडें तो येयलो धांवन येयलो आनी तेणें सगळें धाडलें मानाय धाडलें हे आमकां उपकार जातो हय आनी ते फुडें ताका सरपंचान सांगलां मातशें कितें आमकां हेल्प जाता जाल्यार करपाचें म्हणून तेणें सांगलां सरपंचान सगळें केलां आमकां धाडाडे बी त्या प्रमाणे तो दिता म्हणून सांगला आमकां करता म्हणून सांगलां आतां पळोवया ओके पूण तुमकां टोटल लुकसाण आतां हें कितलें आसतलें कितलें येयलां आसतलें अंदाज तुमचो अंदाज तो अंदाजाक सगळे तरी गेल्ले आसा सगळे कमीत कमी ते 5 लाख तरी 5 लाखाचे अंदाज आहा ते वाशे सगळे नळे सगळे कंप्लीट गेल्ले आसा हे आतां कांय फायदो ना आतां हे वणटी बी सगळे मातयेचे हे सगळे आख्खे मोडून तुमकां परतून फ्रेश न्यू कन्स्ट्रक्शन करचें पडलें तशें करूंक जाल्यार सामकें आमकां एक 10 लाखाचे 15 लाखाची एस्टिमेट आयलो हय हेजो हें परतून बांदतलो जाल्यार तशें बांदतलो सद्या वेळार आमकां आमचे गव्हर्मेंट आसा आनी सरपंच आसा तो पळोवया आतां कितें तेणें सांगलां न्ही हेल्प जाता इतलें आपूण हेल्प करता म्हणून सांगलां तेणें आनी तेणें आमकां एक हेल्प केला एक खूब बरें केलें थँक्यू ताका म्हणटा हांव सरपंच आमच्या कित्याक तो जायना फुडें आयकना फुडें तो येयलो समतो येयलो ती व्हडलें आमकां उपकार आनी ते म्हणटा तो मातसो भितर आसलो त्या टायमार कोसळ्ळे त्या टायमार तोय मातसो हेल्प करना ती आई आसली भितर तेणें सरपंचान आमची ओडून हाडली जप करून वाटत तिका मातसो सरपंच मातसो आमच्या हातीक आई यो तूं आहलेली भितर त्या टायमार भायर बसली केस उगोवंक बसलेली चिडो म्हाजेर पडटलो आसलो तेणें तुका हें ओडलें तेणें ओडलें ते भायर येयली आनी आमी सगळीं भायर रावली तो येयलो धांवन येयलो हांगासर येयलो आनी आई म्हणल्यार तूं भायर राव आनी आमी भायरूच आहा थंय घो गेले बळकावूच गेले म्हाका ओडून काडलें पोडटलें आनी म्हाजेर पडटलें आनी म्हाका तेणें
काढला ते व्हडलं उपकार म्हणजे आमचे सरपंचान तेका तो असलो जप करून त्याने एक आणि सारवा ती झालो आसली शेजान. त्याचे म्हणजे सरपंचान जप करून मातशें हातीकूय लागलं सारवा झालं की भायर सुटलो म्हणून नाजाल्यार तेजेर पडपाचे तिजेर पडपाचे आणि ती आसली शेजान. मेन म्हणजे आम्ही असले ते घरा आम असं थंय रावता न्हू हा दुसरे कडेन निवरा रावता तो निलेश आमचो तोय आमी थंय रावता ही एक आमची भाव एक आणि ती रावताली हांगा तरी आणि आता आमी ऑलरेडी येवपाचे आसले चवथीक हा म्हणजे आता आमच्या आता नागपंचम हय आता हे चालू जातले केन्ना आसा न्ही आमची पयली आता माझ्या मेन प्रॉब्लेम किती असा आता चवथ येवपाक आसा. आणि मेन म्हणजे गणपती पुसपाक हा आमकां time दिला. हे त्यांचे मेन घर चवथ येता आणि हांगा ते गणपती पुजताले. आता प्रॉब्लेम आसा तो गणपती खंय पुजपाचो आता ते टेन्शन झालं ते व्हडलें टेन्शन जालं म्हणजे पावसे काबार ना न्ही पावस एक काबार झाला पावस टेन्शन पावस काबार जालो जाल्यार तर हे करूंक आत तरी घालूंक जाता आत घालूंक मेवता न्ही तुमकां आणि आतां. चान्सूय ना आमकां हात घालपाक कितें करपाक कितें कितें करपाक असं मानेल आता पळय डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणटा आमी आणि डिझास्टर मॅनेजमेंटान हेल्प करपा जाय कित्याक आता कितली इन्सिडेंट जाल्ले आसा दोंगरेरूय आता हो आता तिसरो काय चवथी इन्सिडेंट आसा कित्याक पयरूच एक टिट्यार एक ते हॉटेल तेजे रूफ पडलेले आशिल्ले तेजे रूफ पडले तेजो हें दिला कित्याक माझे आमचे डिझास्टर मॅनेजमेंटाक रिक्वेस्ट आसा जात तितले बेगीन हेल्प करपाचो कित्याक लागून एक प्रोसेस भरपूर लेंथी आसतो कित्याक आमी हेजे पयलीं इश्यू काडले आसा आमी घातलेले आसा ते भरपूर टायम लागतले हें करपाक सो म्हाका रिक्वेस्ट आसा डिझास्टर मॅनेजमेंट आनी मामलेदार आसा डेप्टी कलेक्टर आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट आसा जाता तितले बेगीन हेंच्यांनी हेल्प करपाचो कित्याक पावस कितलो पडटा तो तुमी पळयला आतां पावस पडलो आनी ते वणटी तेंगेल भिजल्यो तेंगेल दुसरे डेंजरान आहा रिक्वेस्ट आसा तेंचे कडेन तेंच्यान जाता तितले बेगीन हेल्प करपाचो तशेंच म्हाज्या आनीक भरपूर हें घातलेलें आसा टिट्या वयलोय घातलेलो आसता हॉटेल आशिल्लो तो ऑलरेडी तुमकां खबर आसता दोग जाण हें जालें जीव गेल्लो तो सो मातशें तेंचे कडेन रिक्वेस्ट जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी हेल्प करपाचें हांगसर येवन तर हे सगळे आख्खे फूल नळे बा सगळे पडलेले आहा माशे सगळे पडलेले आहा आणि आणि म्हणजे आमच्या हेजे कांयच आणि हेका कांयच उपाय ना म्हणल्याशिवाय गेले हे काम ही सगळी तेंची आहा ती वणट्यो ही एअर येयल्या सारकी एअर येयल्या आणि ही तांकां मोडच्योच पडटल्यो कित्याक एका रिपेर म्हणटा ते ना फ्रेश रिकन्स्ट्रक्शन करचें पडटलें आख्खे फूल आणि मेन म्हणजे हांव ताका आमच्या सरपंचाक देव बरो करूं म्हणटा कित्याक असोच ताणें सगळे हेल्प करचे हो सरपंच सगळ्यांक पावता पावता सरपंच आसा पळय ताणें एक सगळ्यांक अशेंच केन्ना एक धांवन ताणें हेल्प करचें तोच तेजो हेल्प आणि ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तो मातसो येना फुडें येयलो हें आमकां बरें दिसलें हय तर अजून डेंजर आहा हिंगा हे पळय ही आमची ओनर वचपाची आसा ही मोडटलीच आतां ताका आमी कितें करपा ते विचारूय करता हे पयले हे साफ करता आमी पयले आनी ते म्हणटा आतां हेजें कितें आतां हे मोडटलें हें सांगूं शकना आतां जर देवाच्या कृपेन आसा की पावस ना सद्या तो मातयेचो हय ते सगळे मातयेचे हे आख्खे मोडचे पडटले तुमकां रुमांनी मातयेचें हो तुमचो रूम क्लियर करून ओके तर हे आता तांकां आख्खे फूल एक्चुअली आतां गणेश चतुर्थी गोंयान सारको फेमस आहा आनी जे मेन घर आहा हे मेन घर तेंचे हलनकर फॅमिलीचे आनी ह्या घरान ते एक्चुअली गणपती पुजपाची तेंची सगळी तयारी आतां एक्चुअली स्टार्ट जावपाची आसलेली पूण हो इन्सिडेंट जालो कॉलेप्स आनी सद्याक तरी तांकां खूंय गणपती चान्सूच ना हय आतां ते खूंय गणपती पुजतले हे तेंचे पयलें व्हडलें टेन्शन आनी हे कोसळलेल्या कारणान हिंगा रावप हो ना चान्सूच ना आनी कांयच ना आधारूय ना कांय ना सद्या आनी तर एक अपील आहा सरकारा कडेन सरपंचान जशें मागला की हांकां जाता तितल्या बेगीन जाता मॅक्झिमम कितें हें मेळोंक शकता पळय तो जाता तितल्या बेगीन दिवचो कित्याक हें सारकें फूल तांकां रिकन्स्ट्रक्शन करपाक जाय आनी भितर येयल्या पळोवंक गेल्यार हिंगा आतां ते रावपाचें व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक लागून हो पळय सापोर्ट दिला ह्या हेका वाश्याक आनी एक्चुअली हे सापोर्टाचेर ते आहा आनी ही पळय तुमी एक हे वणत पळोवंक शकता ही वणत एकाय एअर येयलेली आहा तर हे व्हेरी रिस्की आहा हिंगा कित्याक फाल्यां कितें जाय जाल्यार प्रॉब्लेम जातलो पूण आनी होय तो पळय हो रूम आहा हे रिस्की आहा कित्याक हे आख्खे फूल मातयेचे तेंचे तर सरकारा लागीं विनंती आहा की जाता तितले बेगीन एक्चुअली हांकां सद्याक तरी दुसरे कडेन रावपाची सोय करपाची सारकीच इम्पॉर्टंट आहा हिंगा पासून एअर येयलेली आहा म्हणल्यार हे केन्ना कॉलेप्स जायत हें सांगूंक शकना पळय हिंगाय फूल एअर येयलेली आहा
तर रिस्की आहा हिंगा सगळे मोठे रावपाक सगळं पेज येला तेजे हिंगा रावपाक व्हेरी रिस्की आहा आनी ती पळय जाणटी आई ती म्हणटा की तें सारकी जेन्ना सरपंच येयलो पळय तेन्ना तेणें तांकां भायर धाडलें म्हणून तांकां वाटायले एक देव कसो पावलो आनी एक इन्सिडेंट जालोलो जो दोंगरेरूच फाटल्या दिसान इन्सिडेंट जालोलो कोणूच पडून दोग जाणां हें जालेलें पूण आयज त्या हें जावं तसलें इन्सिडेंट जावं ना पूण तरी आसतना जरी तर गोवोरमेंटाक जाय जाल्यार हें जाता गोवोरमेंटान म्हाका दिसता हेंचें जाता तितले बेगीन सँक्शन करून हेंकां एक आसरो पळय आहा तो उपकार करता जाता तितले आमकां हेल्प करचे जातले तितले कितें मेळटा कितें दिवचें सगळें ना कितें मेळता तें न्हू एक्चुअली मॅक्झिमम मेळोंक जाय हिंगा मॅक्झिमम कितें आहा पळय तें दिवचें कित्याक सीएमान थोडे मातशें एक्शन घेवन मातशें करचें सर सडसडीत आमचें मातशें हेल्प करचें आमकां जाता तितलें माळी बिळी आसा तेंच्यो गिमान जाल्यार मातशें कितें तरी बरें पडटा सगळें पावसाळ्यात दिसूय न्ही खूब जाली ही फुगले म्हणून पडली त्यांनी सांगलं आवड पोस्ट केलं म्हणजे घर त्याच